अध्याय 15 कुडींतले अशुद्ध स्राव. सर्वेस्परान मोयजेक आनी आरोनाक म्हळें, इस्रायेलितां कडेन उलोवन तांकां अशें सांगा, एका दादल्याचे कुडींतावन स्राव जाता जाल्यार तो स्राव अशुद्ध. ताची कूड तो स्राव वळूंक सोडूं वा भितर दवरूं तो अशुद्ध. ज्या हांतुळणार तो न्हिदता तो हांतुळण अशुद्ध. जे बसकेचेर तो बसता ती बसका अशुद्ध. जो कोण ताचें अंथरुण आपडटा तांणी आपली मुस्तायकी धुवंक जाय, उदकान न्हावंक जाय आनी तो सांजपर्यंत अशुद्ध उरतलो. जो कोण तो मनीस बसलेलो ते बसकेचेर बसता ताणें आपली मुस्तायकी धुवंक जाय, उदकान न्हावंक जाय आनी सांजपर्यंत तो अशुद्ध उरतलो. जो कोण पिडेस्ताची कूड आपडटा ताणें आपली मुस्तायकी धुवंक जाय, उदकान न्हावंक जाय आनी तो सांजपर्यंत अशुद्ध उरतलो. पिडेस्तान एका शुद्ध मनशाचेर तिंपी उडयल्यार तिंपी लागिल्ल्या मनशान आपली मुस्तायकी धुवंक जाय, उदकान न्हावंक जाय आनी सांजपर्यंत तो अशुद्ध उरतलो. जो कोण पिडेस्त बसलेलो त्या जिनाचेर बसता तो अशुद्ध जाता. पिडेस्ताच्या पोंदा आसलेली खंयचीय वस्त आपडलेलो मनीस सांजपर्यंत अशुद्ध उरतलो. जो कोण तसली वस्त उखलता ताणें आपली मुस्तायकी धुवंक जाय, उदकान न्हावंक जाय आनी सांजपर्यंत तो अशुद्ध उरतलो. पिडेस्तान आपले हात धुयनासतना एका मनशाक आपडल्यार ताणें आपडलेल्या मनशान आपली मुस्तायकी धुवंक जाय, उदकान न्हावंक जाय आनी सांजपर्यंत तो अशुद्ध उरतलो. पिडेस्तान मातयेचें आयदन आपडल्यार तें फोडून घालचें आनी रुकाडाची हर एक वस्त उदकान धुवची. स्रावा वरवीं कश्टातलो मनीस बरो जायत जाल्यार ताणें आपल्या शुद्धीकरणा खातीर 7 दीस रावचें. ताणें आपली मुस्तायकी धुवची, झरीच्या उदकान न्हावचें आनी तो शुद्ध जातलो. 8व्या दिसा ताणें 2 कवडे वा 2 तरणे पारवे घेवन जमते तंबाच्या दारा लागीं सर्वेस्परा मुखार येवचें आनी ते याजकाक दिवचे. याजकान तांचे पैकी एकाची पातका बली आनी एकाची होम बली भेटोवची. हे परी याजकान त्या मनशाच्या स्रावा खातीर सर्वेस्परा मुखार प्रायश्चित्ताची रीत चलोवची. एका मनशाक वीर्यस्खलन जायत जाल्यार ताणें आपली सगळी कूड उदकान धुवंक जाय आनी सांजपर्यंत तो अशुद्ध उरतलो. वीर्य लागिल्लें हर एक वस्तूर वा सामडें उदकान धुवचें आनी तें सांजपर्यंत अशुद्ध उरतलें. एके स्त्रियेन दादल्या कडेन संभोग केला जाल्यार तांणी दोगांयनी उदकान न्हावचें आनी ती सांजपर्यंत अशुद्ध उरतलीं. एके स्त्रियेक मासीक स्राव जाता तेन्ना ती 7 दीस अशुद्ध उरतली. जो कोण तिका आपडटा तो सांजपर्यंत अशुद्ध उरतलो. तिच्या अशुद्धपणा वेळार ती न्हिदता तें हांतुळण वा बसता ती बसका अशुद्ध जातली. जो कोण तिचें हांतुळण आपडटा ताणें आपली मुस्तायकी धुवंक जाय, उदकान न्हावंक जाय आनी तो सांजपर्यंत अशुद्ध उरतलो. जो कोण ती बसल्या ती बसका आपडटा ताणें आपली मुस्तायकी धुवंक जाय, उदकान न्हावंक जाय आनी तो सांजपर्यंत अशुद्ध उरतलो. ती न्हिदता त्या हांतुळणार वा बसता ते बसकेर कितेंय आसल्यार जो कोण तें आपडटा तो सांजपर्यंत अशुद्ध जावन उरतलो. जो कोण तिचे सांगाता संभोग करता ताका तिचें अशुद्धपण लागतलें आनी तो 7 दीस अशुद्ध जावन उरतलो. तो न्हिदता तें हर एक हांतुळण अशुद्ध जातलें. एके स्त्रियेक तिच्या मासीक स्रावा भायर 6 दीस रक्तस्राव जायत जाल्यार वा तिचो मासीक स्राव चड लांब जायत जाल्यार तिच्या स्रावाचो सगळो काळ पर्यंत जशी ती तिच्या मासीक स्रावा वेळार अशुद्ध तशी अशुद्ध म्हूण लेखचें. तिच्या स्रावाच्या सगळ्या काळार ती न्हिदल्या तें हांतुळण ती आपल्या मासीक स्रावा वेळार न्हिदता त्या हांतुळणा परीस म्हूण लेखचें. ती बसल्या ती बसका तिच्या मासीक स्रावा वेळार जाल्ले पर्यंत अशुद्ध जातली. जो कोण ह्यो वस्तू आपडटा तो अशुद्ध जातलो. ताणें आपली मुस्तायकी धुवंक जाय, उदकान न्हावंक जाय आनी तो सांजपर्यंत अशुद्ध उरतलो.
तिचो स्राव थांबतच तिणें 7 दीस सोरूंक सोडचे, उपरांत ती शुद्ध जातली. 8व्या दिसा तिणें 2 कोवडे वा 2 तरणे पारवे घेवन ते जमते तंबाच्या दारा लागीं याजकाक हाडून दिवचे. याजकान एकाची पातका बली आनी एकाची होम बली भेटोवची. हे परी याजकान तिच्या स्रावा वरवीं जाल्ल्या अशुद्धपणा खातीर तिचे पासत प्रायचिताची रीत चलोवची. तुमी इस्रायेलींतांक तांच्या अशुद्धपणा विशान जागोवन दिवंक जाय, नांतर तांचे मदें उबारलेलो म्हजो तंबू भश्ट केल्ले वरवीं तांचें अशुद्धपण तांच्या मरणाक कारण जातलें. आपल्या कुडींतल्या स्रावा वरवीं वा वीर्यस्खलना वरवीं अशुध्द जाता त्या दादल्या विशांत, तशेंच मासीक स्रावा वरवीं वा हेर स्रावा वरवीं अशुध्द जाता ते स्त्रिये विशांत, म्हणजे स्राव जाता त्या हर एक दादल्या आनी स्त्रिये विशांत आनी अशुध्द स्त्रिये सांगाता संभोग करतल्या दादल्या विशांत दिल्लो कायदो हो.